올해 संतोषाचे वाही समाधानाचे नवे वर्ष मागून आम्ही देवाचे उद्धार ध्यान करत आहोत. असे हे नवे वर्ष संत असताना काल तारीख डिसेंबर 31 आणि आज तारीख जानेवारी 1 2025. या दोन दिवसांमध्ये आपल्याला काही फरक दिसत आहे. In difference, the day, sorry, these are more than difference this time. Second नाव आहे तो दिस न्याय सुदिस काय म्हणते असं तारीख मात्र बदलल्या 30 काल 30 पूर्ण झाला आणि 30 पाल्याकर पूर्ण झाला. तर नवे म्हणल्यानंतर आम्ही सांगता नवे दोन आमका देवान नवे जिवीत दिवन तो एका मुसर वयस्क जावन आसा ताणे आमकां पावता देखून आमी हे नवे वर्स आराम जाल्ले कशें म्हळ्यार ही तारीख आमकां सो ग्रेगोरियन कॅलेंडर उरता आमी ग्रेगोरियन पोप ग्रेगरी ताणे हे 1852 त्या वर्सा कितें अधिकृत केलें वर्स ग्रीक वर्स आसलें तें ग्रीक तांच्या देवांक संबंद जाले जानूस म्हळ्यार ग्रीक देव तेच्यान जे संबंद जाले म्हणून बाबसाहेबान ग्रेगरी पोप ग्रेगरी ताणें अशें केलें की काही बदलूंक जावना ताका ताणें फेब्रुवारी तारीख मात बदलिली दीस बदलिले 28 and 29 ते सोलाराचे खातीर करचे खातीर तशें केलें जालें जावं आमकां तें मुख्य आहे देखून नवे वर्स म्हणटा आसतना आमकां कितें आसा तें जायत म्हणल्या उद्देशान लॉर्ड टेनिसन म्हणलो एक श्रेष्ठ कवी आसूं 18व्या शेतान आसूं टेनिसन तुगेन पुरो आयकलां आसतलें थोड्यांनी आयकलां इज ए पोएट ऑफ व्हेरी इमेरिंग पोएट. ताणें एक दीस नव्या वर्साक तशाच लागशिल्ल्या एका प्रायमंत स्त्री कडेन विचारलें वळखीची आनी सार म्हणालो तो आज नवे वर्स काही नवी खबर आसा की तिचे कडेन म्हणून ताका ती म्हणाली आसा कितें ती नवी खबर सांग. जेजू क्रिस्त आमच्या आमा बापया खातीर मरण पावलो म्हणाली. जेजू क्रिस्त जीसस डायड फॉर अस सिनर्स ती पोरणी खबर आणि म्हणालो ती पोरणी खबर तोच म्हणालो आणि ती बरी खबर आणि ती नवी खबर म्हणून तशें जाल्यार आमकां भक्तांक नवी खबर खंयची आनी एका दिसा म्हजे खातीर पात्या खातीर जेजू क्रिस्त मरण पावलो. अशें आसतना आमी 5 वर्सां तरी हांव म्हाका चुब्याची वळख जावन ती वळख जावन वर्सां सुमार गेली 9 वर्स एक नव्या वर्साक एक गॉड्स प्रॉमिस म्हणून दिताले आमी दितालो. अशें म्हणून आसतना ते प्रॉमिस इट वॉज displayed on the stage of every church almost त्या वर्साक हे प्रॉमिस म्हणून दीस वेता प्रॉमिसेस उडास वेतालो आनी तशें जावन आमी बसपणे येवचे वरली बसपणे आसात देव बसयता ताच्या उतरान जावन बसयता पर्सनली and also as a church he does promise because he has already promised and every promise is amen and amen in Jesus Christ. क्रिस्तात हर एक बसवणे वही आणि आमेन कित्याक करते वही आणि आमेन म्हळ्यार वही म्हळ्यार क्रिस्तांत जाल्यार बसवणे वही जातेला हर एक बसवणे देवान केल्ले क्रिस्तांत इल्ले वही जालें. तर ते बसवणे वरवीं भात जोडलो आशीर्वाद जोडलो प्रयोजन जोडलो कितें म्हणटा आमेन म्हणटा. सो देखून जेजू क्रिस्तांत हर एक बसवणे ताचे ते वही आणि मुझे ते आमेन जाला. Yes, and amen. तर आम्ही आज खंयचे बसवणे घेवचे
आम्ही सांगितल्याप्रमाणे वर्षभर मेळटात आनी वर्षभर ती कितें जाता ती गुड आसा जावन विसरतात आदल्या वर्सा कितें बसोन दिले म्हण कोणाक गुड आसा असल्या बरोबर कडेन आसा जमून पूण ह्या वर्सा आमी बसोन पासा गे पळय Deuteronomy chapter 11 and verse 12. Deuteronomy 11 verse 12. इकरा 12 Lithuanium म्हळ्यार धर्मशास्त्रांत आमचो वयसर तांकां ताचे इंस्ट्रक्शन मुखार सकयल देखून त्या मुखाक Deuteronomy म्हणटात ना Lithuanium इंग्लिशायज्ड आमी कॉम्प्रिहेन्स केले इंग्लिश वर्ड ऑर ग्रीक वर्ड सो कितें म्हळ्यार धर्मशास्त्रांत कितें आसा तें तो ताचे उडासा काडटा ते उडासा काडटा तांकां जॉर्डन न्हंयच्या तडीर ते पावल्यात वसेल्या गांवाक जवळ ते हे पुस्तक वयसर बरयता सो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस ऑल्सो ते कितें म्हणटा ते वचन कोणी वर्सा पळय सोरेस पोर तुमचो देव त्या देशाची जतन घेता आणि वर्साचे सुरवेतान अखेर पर्यंत सोरेस परस तुमच्या देवाचे दोळे ताचेर आसात वर्साच्या सुरवेतान आसता वर्साच्या सुरवेतान वर्साच्या अखेर पर्यंत कितें यहोवाचे दोळे यहोवा इज ट्रान्सलेटेड एज लॉर्ड ऑर सर्वेस्टर तुमचे वयर आसात म्हणजे त्या देशा वयर आसात कानान देशा वयर आसात कानान देश म्हणटा आसतना देशात म्हणून अर्थ न्ही कानान देशात कोण वस्ती करता त्या लोकां वयर देवान संवसार सोय मोग केलो संवसार म्हणटा आसतना लोक आसा तशें जाल्यार ह्या देशा वयर म्हणटा आसतना लोकां वयर कितें आसा सर्वेस्पराचे दोळे यहोवाचे दोळे आसात म्हणून सो इस्रायल लोक कानान देश प्रवेश जायचे जाल्यार जॉर्डन कडे कडे ते पावच्या त्या वक्ता मोइसेस जोशुआक अधिकार वयसिता आनी जबाबदारी ताका वयसिता आनी जोशुआ तो जॉर्डन न्हंय उतरून लोकांक जैता जेरिको वॉल्स जाले ताचे उपरांत जैत एकडे सकतात पूण मागीर ते जैत जावन ते पोसेस द प्रॉमिस्ड लँड तशें तांकां जैत मेळटा आमकां हे प्रतिरूप जावन एक टायप कानान देश म्हळ्यार कितें जोशुआ कोण कशें ताका परमेश्वरान आमच्या मुखार हांगासर आतां आमकां दवरला जोशुआ इज अ टायप ऑफ क्रायस्ट क्रिस्त आमी पळयता तशेंच कानान देश म्हळ्यार आमकां पासर येयलो तो स्थळ जागो क्रिस्त पासर नंतर but unless you have Christ as the promised land himself you live in him ताचे ते आमी जियेता in him we live and move and have our being तशें नवो जोशुआ श्रेष्ठ जोशुआ तो आमकां कितें करता जैता तावन जैता व्हरता आनी जोशुआन वेल्ले ते जैत जोडच्या लागले from nowhere to possess the land through victory जैत वरून आनी ते तो गांव बस कशें म्हणबेकी स्वाधीन जे आसा आनी ताणें केलें पूण आमचो जोशुआ आमकां कितें आमी झुजता पळय जाल्यार you think that you have to have a battle against whom and what जर तर आमी झुजता पळय तर पक्का विरोध पळय माता देवांचेर वयलो सुम्यांचेर वयलो yes but in our flesh we have that स्वभाव आनी देखून आमी पक्का विरोध झुजता पळय जाल्यार आमी जैता तावन झुजता जोशुआचे झूज कशें आसलें जैता जोडचे खातीर आमचें झूज कशें आसा जैत आतां कशें आमकां जैत मेळना आमी आतां जाणा म्हणे ताच्या मरणान जिवन बरोबर बी आमकां जैत लागला हाव ग्रेट यहोशुआ जोशुआ देखून आमी ह्या नव्या वर्सा हे आमचें कितें बसवणें घेता आसतना
वर्स म्हणत असता वर्षाच्या सुरुवात पाहून अखेर तर आदल्या वर्षात वर्षाच्या सुरुवात पाहून अखेर येवच्या वर्ष आहे तशेंच वर्षाच्या सुरुवात पाहून अखेर तर हे बसवणे वेळ होतो पुलिस आणि किती चिंतीचे एक बसवणे असतात देव मग बसवणे दिता होय पण एक बसवणे हांव सोडूंक तयार ना कितें ते बसवणे म्हज्या सुमयाचे दोळे यहोवाचे म्हजे वयर आसात तशें जाल्ल्यान आमी हे उतार आमकां सांगता देवाचे दोळे नीतिवंताचे वयर बायबल सेज आमी नीतिवंत क्रिस्तांतय तर आमच्या देवाचे दोळे नीतिवंताचेर आसात आणि तशें जाल्ल्यान ते दोळे आमकां पळोवचे खातीर मात न्ही आमच्या देवाचे दोळे बघा रे ती दिश्ट कितें करता म्हटल्यार तो एका तृप्तेन आनी संतोशान तुका पळोवन आसा एवरी डे बरे एका दिसा इन ग्रेट सॅटिस्फॅक्शन एंड जॉय द गॉड ऑलमायटी ग्रेट एंड मायटी इज लुकिंग एट यू watching you observing you पण सगळे नियम काम बघा पळोवन आसा तर तो जर तर आमकां तशें पळोवन आसा जाल्यार ताणें पळोवचें कित्या खातीर आमच्या विशयांत समजून घेवंक ताची दिश्ट आसा आमच्या विशयांत तो ज्ञान आमकां न्ही मेळटा What's happening to you? You are the righteous one in my son. I have chosen you, I have called you. And this is the metak to tachi disht jer sasoi to अर्थ करते कुछ गे tachi disht करके का लोका वेर एक अंशा वेर असा म्हणणार आहे सवाल आहे आमका इतल्या लोकांक देवान कशा एक स्कूटी पळोवचें Have you ever thought over it? Humanly speaking, yes. आमकां इतल्या लोकां वयर त्या सभेत म्हणटात तांकां प्रसन्न आसा म्हणटात ह्या सभेत ते प्रसन्न आसा म्हणटात कितले कडेन म्हणून प्रसन्न तो तशें आसतना आमी जर तर समजत हांव आनी हात घेता अर्थ कर देवाचे दोळे म्हज्या देवाचे दोळे म्हजे वयर आसले ती दिश्ट केदाळास तिशी वचना आनी कशें आनी ताची दिश्ट तिशी वचना जाल्यार ते दोळे म्हजे तावन कितें पळोवन आसात म्हणून आमी चिंतचें जाल्यार समजूचें जाल्यार अर्थ पळोवचें जाल्यार देव कोण देव मोग तर देवाचे दोळे म्हणले आसात जाल्यार वी डोंट से ही हॅज गॉट what we say the limbs and pura paya asat mele करतात नाही ना तो वॉक इन सेल्स गॉड्स स्पिरिट देवात्मा आणि आत्मा म्हणताना डोळे म्हणताना या डोळे बिडी प्रतीत आसा तशेंच आमी ताचे डोळे आमचे वयर आसून तो जर तर देव तो मोग तर ते डोळे कितें पळयतात तर डोळे कितें दितात मोग कसो दितात ताचे डोळे तो मोग जाल्ल्यान every part of it the whole being is love आमचे डोळे कितें पळयतात मोग आसलो तो डोळे कांयच तुजे थंय पळयना पगार तुका मोग दिता आनी तुजे थंय मोग वास येता मोग पळोवन तो आसा म्हणटा देव पळयता देवा कळना ही आसा maybe right in a way in a different way. पण देवाक समजून अर्थ गॉड कॅन समजून अर्थ हो देव म्हाका पळयता जाल्यार ताचे दोळे मोगाचे म्हजे वयर आसतात तो म्हाका समजून घेता ते जाणा हाऊ डू आय रिस्पॉन्ड टू दॅट आयज ऑफ गॉड तारा तो मी म्हजे ते आसले देवाच्या दोळ्यांक हांव कसो रेस्पॉन्ड करता म्हणून मोगाचे दोळे म्हजे वयर आसात What you return to him? Isn't it love? मोग त्या सांगल्यान
देवाचे दोळे म्हणजे वयर दोळे आसात म्हणले म्हणजे गमनांत ना जाल्यार वेस्ट कोणाक कित्याक म्हणजे दोळे संसाराचे वरच आसात आणि जाचे दोळे संसारार आसात गे ताका देवाचे दोळे दिसनात असो मोग तो साखना देखून देव खरी एका घडये आपल्या लोका विशयांत चिंतून आसा म्हणटा आसतना व्यक्तिगत तरान तो आपल्या लोका विशयांत चिंतून आसा म्हणटा तुझे विशयांत चिंतून आसा सगळ्या संसारात तू एकूच म्हणल्या बरी तुझे विशयांत चिंतून आसा एक काळ जाता मी तुमचे वेग जाल्यार सगळ्या संसारात हांव एकूच म्हणल्या बरी म्हणजे वयर ताचे दोळे आसात देवाचे उतार आसा असो न्ही वर्षाच्या पहिल्या दिसा मागच्या दिसा ताचे दोळे वयर आसात आणि ताचे दोळे म्हणजे वयर आसात जाल्यार आणि तो म्हाका पळोवन आसा जाल्यार तो म्हज्या विशयांत कितें चिंतता ताचे ती मोगा शिवाय दुसरें किताब ना तो म्हज्या विशयांत मोगच चिंतता आमी म्हणजे आसा जावन पळोवं देवाक कितें दिसता म्हणना देव कितें चिंतता again I say it's a different way we look at things पण God is love आणि म्हज्या विशयांत ताका मोगाचें चिंताप सोडून ताचे कडेन दुसरें चिंताप ना म्हज्या विशयांत ताचे कडेन दुसरें चिंताप ना जाल्यार तो म्हाका मोगान पळयता जाल्यार देवाचो क्रोध म्हणटात देवाचो राग म्हणटात तर त्या विशयांत कितें म्हणलें एक सवाल आमचो ती घेवंक हांव दिसाक पोट धरून देवाचो क्रोध देवाचे राग मोगाचें न्हू 2 वर्सां 1000 वर्सां त्या वेळाचेर क्रोध येता देवान तसो राग करण्याचो वतलो कित्याचो राग ताणें वतलो तेचेर म्हणजे खातीर जे आमी करनासा खरी एक कळोन न्हय अशें केल्लें देवाक आमी सुखान आसतना पडून आसतना निसार नासतना आसा एक संघटीत करता पूण एका दोळा रावन निसारलो जाल्यार पळय जाल्यार चलता देवान ते दोळे केलो एक गोड ते तशें लेखी ना पण देवाक आमी अर्घां दिसय दिमी आनी ताचें आराधन करीत कितें म्हणून ह्या रितीन तुवें केलां हें मांडावळ तुजी संसाराच्या बऱ्याक पयलेंच क्रिस्ता देव म्हाका तुवें येवचो आनी अशें केल्लो देव तूं म्हाका पळय मोगान पळय नासतना हांव तुवें दिल्ल्या त्या मोगाच्या उतराक हांव उजव्या हात देवाक कशें वसां म्हजे दोळे संसाराचेर कशें वयता तूं म्हाका कळनासतना पळोवनूच आसाय आनी तुजे चिंता म्हज्या विशयांत मोग आमकां थोडे फावटी घडचें आसा पळोवचें आसा आमी तो कितें चिंता म्हणून तो कितें चिंता म्हणून It's there in our nature. देखून आमी अशें करीत चिंता काळ्या तशें जावं तशें चिंता देवा विशयान कितें करता देव तुज्या विशयान कितें चिंता लव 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 तर त्या देवा विरोध हांव कसो रावप ज्या रक्कम आसा हांव ते दिवंक सांग We do, we slip and fall because we don't understand God. आमी देवाक तो कोण म्हणून आमी लेखून घेना तो बाप इतलो बरो तातूंत अशें करचें घेता इतलो बरो तो बाप कशें करचें आमी म्हणटालो तर इतल्या फक्त बापायक आमी कशें करचें घेवन आमीच आमकांच विचारचें पडटा Never he will discontinue or never he will cease loving me. So मोग करचो तो yes. हय बाबा म्हणजे आसा म्हाका पुतूचें नांव म्हणल्यार आवडटा आनी म्हाका पुतूचें नांव पुता खातीर म्हणजे आसा आयकलां सगळें तशें आमचो देव म्हणा की
कित्याक म्हणना तो मोग देखून ताचे कडेन जायना आणि त्या मोगान तो नेमको मोग दिवन घेतला. We have become his portion. तसं म्हणतो. आणि अशें असताना तो म्हाका पळोवचें ताचें दिश्ट तो बदलीत. Let us personalize this. व्यक्तिगत रीत पळया हांव आनी तुजो देव. तो लोक बसून आसा पळय हांव आनी तुजो देव. आणि तशें हांव व्यक्तिगत तरान म्हाका घेत आसतना देवाची दिश्ट म्हजे वयर म्हणजे ताचे दोळे म्हजे वयर आसा म्हणटा आसतना आमी कशें कितच्या रितीन व्यक्तिगत तरान Isaiah chapter 27 and verse 3. Isaiah 27:3. हांव जरूर कोणाचो राखणार हांव ताका वेळोवेळ उदास सुनता कोणेच ताका वायट करिनाशें दीस रात हांव तो राखता. कोणेच ताका वायट करिनाशें हांव ताका दीस आनी रात राखता. सदांच हांव उदास कोत्ता. कन्नडांत अशें आसा की यहोवान ನಾನು ತೋಟಗಾರನು. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣಕ್ಕೆ ನೀರು ಹೊಯ್ಯುತ್ತಿದ್ದೇನೆ ಯಾರು ಮುಟ್ಟದ ಹಾಗೆ ಹಗಲಿರುಳು ಕಾಯುತ್ತೇನೆ. ಯಾರು ಮುಟ್ಟದ ಹಾಗೆ ಹೋಗು. But if I am not aware of it, म्हाका जर तरी कळत ना तो पयस वचना पूण म्हाका ताचो कितें लक्ष्मीक लाभ मेळना. I am bereft of what God is in the sense आसोडी दाखयल्या देव अशें आमी देखीक दाखयतात. अशें आमी आमच्या काळजांत येना करतात. तशें आसतना ते दोळे इतल्याचे वयर कशें आसूंक जाता म्हणून आमी पळयत आसतना तूं कोण हांव क्रिस्ताचो तितलेंच करूं. आमी क्रिस्ताचे आणि तसं जाल्ल्यान इतल्या लोकांक देव कशें पळयता की म्हळ्यार जसो सगळी क्रिस्त आसा तशें आमी संवसारांत आसा. क्रिस्तपणाक आसा देवाक आसा तशें आमी देवाक आसा कशें जसो क्रिस्त आसा तशें आमी संवसारांत आसा. Wherever you go, wherever you come from, I mean, you move around. आमच्या मदीं तसं कितें म्हळ्यार हांव क्रिस्ताचो देव म्हाका पळोवनच आसा. क्रिस्ताचो First John 4:17. Christmas. कसो तो आसा देखून ताची नदर क्रिस्ताचेर सुकल्ली आसा. देवाची नदर तर तुजेर ताची नदर सुकल्ली ना. Is it not precious? वज्रां वगैरे ही आमी we worship was thinking that word that in that English song that brilliant. आमकां तें पळयत पडटा. अशें आसतना देव मोग करता कशें म्हणून देवाचे किताब आमकां सांगता. Isaiah 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरताय आपल्या कुसवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरना. ती विसरना पूण एखाद्या वेळार ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरना. म्हणजे दिश्ट करची म्हणटा. If I am not looking at you and my eyes are not on you, where I can place my eyes on whom? एका वैतरी इकडे नेता असे विषय घडलो की एक स्पुते गावात आणि ती तो तरणाटो around 22 years of age तो असा घरा आणि तो असं म्हणत असताना हांव एक क्लोज करता विचार जाले
करचे दवरचे कोणा खातीर ताचे खातीर तूं भावना इमोशन्स फिलिंग्स ते आसतना तो बसून आसा इन द लिव्हिंग ग्रुप सात म्हणटा आमी सात बसून आसा आनी ही आपलें काम दोनशे येवन तसले कडेन ते मुखार बसता आनी बसून पुता पळयता पूण तो फोनाक पळोवनूच आसा आवय बसली ताका स्पंदन जालां बसले आमकां पूण जाल्यार काम जावन आयल्यार कितें सारी आपूण आसा म्हणलें पळोवन ताच्या मतींत ना अशें वेळ वेता तो ताच्या आवय सो ताका मोग ना म्हणून न्ही but it doesn't bother to get into the feelings or emotions of his mother. ताच्या आवयची बोगना कितें घेवन वता जाता ताच्या मतींत ना आनी तशें आसतना ती तिचो हात तिच्या उस्त्यार दवरता आनी सात असो टमकार हाडटा बिकॉज तिची चिन्ह भोगना तो ल्हान भुरगो आसतना ती भोगना तिची मारतात आनी थंयसर मोनोचेर तिचे पिक्चर्स आसात फोटोज एकडे तिने उस्त्यार बसयलो एकडे हाडी घेवन आसा एकडे दुसऱ्या लोकांक दाखयतात ताचो बर्थडे ती प्रभोगना तिच्या आवड आसा आनी तो मोग तिका आसचो तो वळखता आसचो आतांय आसचो त्या दिसाय आसचो ती चिंतून आसा बट तिच्या घालतें आनी ती पळोवंक ना अशें घरांत ती आमचें देवाचे दोळे मोगाचे तुका ताणें दिसता थंय आपणायलो ते ताचे दोळे मोग करचे मोगाचे दिश्ट आमचे वयर व्हडलो उंच आसा आनी आमकां हें बसोंक जायना वर्साच्या सुरवेक वर्साचे आखेर पर्यंत ते दोळे म्हजे वयर ते आसात जाल्यार आनी हांव ते पळयना जाल्यार त्या पुताक आनी आवयक पळयना पूत कितें करना आसा आनी आवय कितें करना आसा आवय एका पुताक विसरात तरी म्हणटा देव तसरी भोगना तुमच्या बापाची आनी अशें आमचे देवाच्या कुटुंबांतले व्हड तरी ह्या कुटुंबामध्ये तूं एकलो जाल्यार तूं देवाच्या कुटुंबांत आसाय देखून दैवीक कुटुंबांत तूं बाचाव जाल्लो तशें जाल्यार तुका विसरून काडलो तुका रक्तान मावा घेतलो तसले वय पासान देव तुका पळोवंक आसा There's the affection that he has for each one of us. हे देव तुका ताच्या गमनांत घेवन आसा म्हणल्यार सोडत incessantly ಎಡೆಬಿಡದೆ ಆತನು ತನ್ನ ಕಣ್ಣುಗಳನ್ನು ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಹಾಯಿಸುತ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ತಾಚೆ ದೊಳೆ ಒಳನಾದ ಒಂದು ಸಲ ಬನ್ನಿ ಜೀವನ ಬುದ್ಧಿ ದೊಳೆ ಒಳ್ಳೆ ಅಂಕಿತಗಳನ್ನು ಕರ್ಕೊಂಡು ದೊಳೆ ಒಳ್ಳೆ ताचे दोळे वळानात देवाचो निदान जमेना आनी तो ताका स्तुती म्हणटा अशें चिंतलें ना कित्याक तो जमेना कित्याक तो न्हिदेना इट डजंट अप्लाय टू हिम ऑफ कोर्स यस बट तो सगळो देव ताचे दोळे आमचे वयले दोळे आसात दीस आनी रात ताचें गमन आपल्याचेर हिज ओन ताचें गमन कित्याक ताणें तितलें मोग दिलो आमचे विश्वासी जावन 6 वर्सां जाल्यात आमकां थोडे वर्स जावं थोडे 15 वर्सां जावं आसा जावं बरो ह्या विश्वासी जिवनांत आमच्या आत्मनिर्भर जावंक विसारले जावंक चुकी जाल्यार जावंक पूण निमणा ना पूण जाणात म्हणून आमकां कळीत आसा जाल्यार तूं हांवें पताक केलें देखून देवाचो मोग गुणो जावंक ना
हालेलुया म्हणून कित्याक तूं क्रिस्तांव आसलो न्हू आमी ताची जाल्ल्यान ताचे इश्ट आनी मोग सर्वांच आमचेर सदां आसा म्हणल्यार देखून एका काळार तुमी पातकांत मेल्ल्या म्हणटा सांगो एका काळार तुमी पातकांत मेल्ल्यात म्हणजे देव नासतना आसल्यात म्हणल्यार आतां देव नासतना आसले आमी क्रिस्तांतय देवान आमकां पळयलां क्रिस्तांतय पळयलो तो लोक सवार आसा सर्तीक आसा पूण एका काळार पातकांत मरण पावल्या तुमकां आनी कितें केलां क्रिस्तांतय तुमकां ताणें पळयलां जिवंत केलां आनी तशें जाल्ल्यान आमी ताका ह्या मोगाक कशें फाटी दिता मोग अशें कितें म्हळ्यार आमच्या बऱ्या कामा खातीर ताणें आमचो मोग करूना Do you think like that? It's because something good I have done towards God. No. त्या खातीर ताणें मातसो मोग करूंक ना आनी हांव कितें आड करीन जाल्यार त्या दाळे तो मातसो मोग करनासतना रावना You understand your God according to the word. बरें केलें देखून तुजो तो चडीक मोग करिना He may use you. He may call you for a particular service, office. But तुजो मोग ताका आपयलो देखून तुका तुजो पळोवंक जायना तो देव आमचो अशें 9 वर्साच्या पयल्या दिसांनी चिंत आसतना आमी पाठ केलां कामाक गेलां म्हणून आमी भायर उडयलां पण भुरग्यां आमच्या घरचे मॅट सडो नाका तशें देवान म्हणलें जाल्यार देखून आमी संसार कितें गेला देवाचे गुण आमकां संसाराक करना नजो बिकॉज आमी बावरती आनी ताचें बेस सडटा आमकां देवाचें बेस सडटा जर तर हे सगळें पात येता पाठ केला जाल्यार वायट केला जाल्यार देवाचो मोग म्हणजे उणो जावना पूण म्हाका कळत जाल्यार म्हाका देवाचें बेस सडटा आनी That's the character of a believer. एक विश्वासाची गुण ते आनी अशें आमी पळयता ताणें आमकां आमी नेसन दिलें आमकां पळयलां नेसन नासतना देव आमकां रचूंक जायना आनी तें नेसन नासल्यान आमकां ताका आमचो मोग संवसार सोय मोग केलो पळय सगळ्या संवसाराचो पूण त्या मोगा भितर येयले पूण आमी थोडेसे आणि ते आमकां मोगा भितर येवन कितें ताणें नेसान पळयलां आमच्या रे क्लोथ कसलें नेसान तें क्रिस्त म्हणलें नेसान क्रिस्ताक न्हेसून आमी देवाच्या मुखार आमच्या देवाच्या मुखार आसां आनी Ephesians 1:6 कितें म्हणटा ताणें आमकां आपल्या मोगाच्या पुतांतय स्वीकार केला He has accepted us in the beloved ताच्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां accept केला Powerful verse. Not otherwise. See what now come you because you आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां स्वीकार केला देखून ताचे दोळे म्हजे वयर आसात आमी पाशार जावन आयिल्ले वर्स कश्टाचे आसात तेन्ना many things we have to face many problems we have to come across आनी वस्तू तरेची संगती घडल्यात politically and also in our family problems, in our town, in our this land also. Most of the reason, समस्ये आमी मुखार सरून आयले आनी अशें आसता आसतना आमचे ह्या 9 वर्साक आमी प्रवेश जाले आज 2025 कितें बरें आमी मुखार पळयत देखून आमी पयलीं सांगलें 500 दीस आनी 1 दिसाक कांय व्यत्यास आसा कालच न्हेसिल्लें हांव न्हेसून जोडयत
on my experiencing the day, whether is there any change, difference? Absolutely no. म्हणजे त्याच नाटाचं तर मग दिस म्हणून किती बघत बसतात वचकरी करीचे अर्थ जाय म्हणतात कित्या खातीर कालच्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक जर व्यत्यस ना करतले व्यत्यस्त एकदा बसून तर फाटले वर्स आमचे जर कष्टांचे असले 2025 बरे वर्स म्हणून आमी सगळे ते बरे आसात की आय एम नॉट प्रोफेसरिंग आणि कष्टाचे जाऊन कित्याक संसारात तुमकां कोणे सांगला जाचे तरी आमी आसा म्हणून आमकां सांगला संसारात आसा म्हणून तर आमकां कितें जाय या कष्टांत देवाच्या दोळ्यामध्ये वयर आसात दॅट्स व्हाय आय एम विक्टोरियस जय लावायचं जाय कष्टाच्या मध्ये जय लावायचं जाय असले जर तर स्थान म्हाका दिसता ते देव म्हाका ताच्या दोळ्यांनी कशें पळयता जाल्यार आमी थोडे म्हणचे आयकलां येंग भाग्य आयकून आयकून देवर देवान दवरलें बरी जातलें ते व्हड ते जुगदार जावन देवान व्हड ती निस्तारण म्हणटा ह्या कश्टांत देव पळोवन आसा देव कशें दवरता तशें हांव ताका तातूंत जावन आसा वर्ड इज द सेम देवर टाक यावतो ಆದರೆ how you relate to that situation that depends अरे चले कुठे लढाई केली सगळी केली आणि त्याला कसं लेकर देव दवरता तसं नाही we don't say that we relate to our God because he said love God who loves us आणि तसे असल्या वेळार आमचे सर्किन काम तो पळोवन आसा त्याच्या डोळ्यात and it say eyes of tender care कोमल कोमल जतन घेऊन आसा एका बाळशा कितल्या कोमल तरान काळजी घेवन थोडी वेळ कानात धरून कळना बाळशा धरून कळना That's the care you are my God Yahweh we sing you Yahweh this God of us कोमल दृष्टी तुझ्या if you take it for a while and meditate on that and our response to his eyes upon us last year agल्या वर्षात त्याच्या दिस उजवे रसली आमपासून सोडलो कशें म्हणजे नडते जालें म्हणून पळयन जाल्यार या येवच्या वर्सात कश्टांचे जाल्यार देव ताच्या भुरग्यांक जतन चलयता जतन घेरे वता त्याची जतन घेरे पुढच्या भुरग्यांक समजा आसा तांकां भुरग्यांक इश्टार वतना त्याची जतन घे देव आमची जतन घेवन आसा देखून आमी आमच्या ह्या पुत्राक पळयला आमी कळत आसतना यहोवा म्हणलें ते श्रेष्ठ उतर ताचे दोळे आमचेर ताणें घालून आसात जाल्यार तसो अर्थ कितें ताचे दोळे आमचेर आसात म्हणल्यार बट वी अंडरस्टँड when we say that his eyes are on us म्हणटा आसतना त्या दिश्ट ताचे पळय जाल्यार त्या दिश्टी मुखांतर या दिश्टी तावन या दिश्टी वरवीं ताचे काळीज आमचे वयर आसा आवयची दिश्ट भुरग्याचेर आसली ती भुरग्याक पळोवन खाली दिश्टीन पळयताली की काळजान पळयताली तिची भोगना ल्हान आसतना इतलें म्हणटा आसतना सो देवाचें काळीज तुजे वयर आसा जाल्यार ताणें कितें केलां तुका पाकाट्यांनी आवडीत केलां आवयन वर्साक पाकरून धरला देवान तुज्या ताच्या पाकाट्यांनी आवडीत केलां आनी तुज्या ताच्या हातांनी तुका उबोवन आसा every minute of the day that's your God my God आणि त्याच्या जाल्यार आमी ताचे आनी तो आमचो वर्साच्या सुरवेक जावन वर्साच्या अखेर पर्यंत ताचे दोळे आमचे वयर आसात तर ह्या समयाक हांव प्रवेश जाले हांव प्रवेश जाता आसतना देवकार आमी अनेक रितीन घेवया let's try to make it in the same sense rather
पूण अनेक या वर्षाच्या सुरवेत जावन या वर्षाच्या अखेरपर्यंत म्हजे दोळे म्हजे देवा वयर आसात. तू अशें म्हणना पूण आमी म्हणयत या वर्षाच्या सुरवेत जावन वर्षाच्या अखेरपर्यंत म्हजे दोळे म्हज्या देवाचेर आसात. आणि एका दोळ्यार तुझे दोळे तुझ्या देवाचेर नात तर तुझ्या देवाचे दोळे तुझे वयर दिसले तुका कळना. That's what's happening. देवाचे दोळे मुझे वयर असले म्हाका कळाचे जाल्यार बघाचे जाल्यार मुझे दोळे आत्म्याचे काळजाचे भितरले दोळे मुझ्या देवा वयर आसा जे. देवाचे कंडिशन नाहीये हे म्हाका वाटते कळीत जाता. एक म्हणटा आमी आय टू आय तो दोळे पळयना ही डजंट आय टू आय. तर देवाचे दोळे तुझे आसत जाल्यार कोणी वाटेर येत आसतना भोवताचे दिश्टीशी लायना. आय टू आय. आय टू आय म्हणल्यार मात देर इज रिलेशनशिप, देर इज अफेक्शन. आणि अशें आसतना आमी जाणा जाता म्हणजे आमचे दोळे संवसारा वयर नात, आमचे दोळे आमच्या देवा वयर आसात. कित्याक म्हळ्यार ताचे दोळे ताचे वयर आमचे वयर आसात जाल्यार आमचे दोळे ताचे वयर आसात जाल्यार थंयसर कितें घडटा. दावीद म्हणटा कीर्तन 16 वर्स 8 Psalm 16 verse 8. सुरेश पराक हांव सदांच तुज्या दोळ्या मुखार दवरतां. सुरेश पराक सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हणटा ताका कळीत आसलें देवाचे दोळे ताचे वयर आसात म्हणून. देवाचे दोळे ताचे वयर नात जाल्यार ताणें ताचे दोळे देवा वयर दवर म्हणून. आमच्या दोन जाण आसात देवाचे दोळे ताचे वयर आसात म्हणून तांकां गोतू ना. पूण आपले दोळे देवाचे पळयतात. म्हाका तें जाय तें जाय म्हाका हें घर जाय म्हाका घर जाय म्हाका सैरीक जाय म्हाका काम जाय. मनशाचे दोळे देवाचे ताका कळीत ना देवाचे दोळे ताचेर आसात. तेजो मागणें बदलता. म्हजी वणी चड म्हजी गरज म्हज्या देवा बद्दल आसा. म्हजे वणी चड ताचे दोळे म्हजेर आसल्यान म्हज्या देवाक म्हजी गरज कळीत आसा. देखून देवाचे दोळे वर्साच्या आरंभात हांव नातेल पर्यंत आसात जाल्यार 2025 आमी कितें करया संतोशान विचारया. संतोशान देर इज नो अदर वे that we can enter into this year which we call a new year. New year म्हणटा संवसारांत because of the Christian influence, mostly because of the Catholics. Yeah, वर्ष अधिकृत from 1st January to December. जुदेवांचो कॅलेंडर दुसरोच, बुद्धिस्टांचो कॅलेंडर दुसरोच, इंडियातील दुसऱ्या धर्माचो नवे वर्स दुसरेच. युगादी नाही जाल्यार नवे वर्स. सो दुसऱ्या धर्माक दुसरो दीस आसा नवे वर्स. So January 1st is not that important as such, because Muslims go by lunar. Chandramak pulong tache waras. That's more accurate, perhaps, than this. Because namasache disa Bible is. Because आम्ही सुकर वर्ष करून गेलो आमच्या नका. जे प्रॉब्लेम नाही आमचे विषय किती मिळाले. आल्याच येऊच्या महिन्यात जर तुम्हाला सुरू झाले म्हणून तर त्या दिवसात जाऊन मागे देवाचे डोळे तुझ्यावर सर. सो इट डजंट अफेक्ट अस. बट इट्स good to understand कशाची आसा नाही. किती आमचे सोर्स आणि तुझ्यावर निसर्ग दुसऱ्या वर्ष आसा. बारीक गदळान करतात. हे वर्ष तर किती घडतात ते कोणी अपोज करणार नाही. बिकॉज द मेजॉरिटी इन द वर्ल्ड सगळे या वर्ष फॉलो करतात जाल्यार तांचे लॅक पुरा तशें कडेन जेवता. या कॅलेंडर रोदूर आसाचे पडटा आनी दुसरो कॅलेंडर रुपी आसता हांगा कन्फ्युजन सगळे संवसारात. If they have not adopted this calendar, Gregorian calendar, सगळे confusion असणार संवसारात. पण they have their own year, still तांचे वर्स असल्याने
ते कितें करतात ह्या वर्साक तांणी मान्यता डीजे वडिलां दितात तांच्या बिझनसा खातीर. तर आमी ह्या वर्सा कितें येवंक आसा, जावंक आसा, बघूंक आसा, येवंक आसा, जावंक आसा, बघूंक आसा, हें चड मतीक आमी पळयना. कित्याक कितेंय जावंक आसूं दी, कितेंय येवंक आसूं दी, कितेंय बघूंक आसूं दी, देवाचे दोळे म्हजे वयर आसात. कित्याक येवंक आसतलेंच, जावंक आसतलेंच, जावंक आसतलेंच, कित्याक सैतान मरो म्हणा तो आसाच. जेजू येता म्हणून तो आसाच. देखून कितें केलें पयलें तुमी सदां जगीचे राज आनी ह्यो चड वस्तू तुमकां मेळटल्यो. मेळो पुरो न्ही, मेळटल्यो. तें जाल्यार पयलें तुमी सगळीचे राज म्हणटा आसतना काय म्हणटाय कितें म्हूण चिंता आमी सगळीचे राज म्हळ्यार आमकां सगळीचे राज मेळना न्ही. आमी सगळीच्या राजार केलें न्ही. The kingdom of God is within us, inside of us, true. But सगळीचे राज म्हळ्यार it's a call to faith, to trust God. भावार्थान देवाचेच पात येवन आसचें, सगळीचे राज सोडचें. And third, it applies to भावार्थ्यांक, not to those outside. It's for us believers. पहिले सदां सगळीचे राज म्हळ्यार trust in Him, have faith in Him, and as you trust and faith in Him, you have your spiritual focus on Him, and all things will be added unto you. हे सर तुका मेळटलें. सर तुजें म्हूण देव तुका मेळाचें आसा. देव महिमा जावं दिते आनी मागीर सगळी सुवात तूं देव घेवन सुरू एक दीस तुजें जावन जाता पुरो म्हटलें ह्या दिसतना मुखार आसा तें पळोवप सगळें मागीर तेच्या आराधनान जावं उरल्या उतरान जावं तरी खातीर तुवें आमकां दाखोवन दिला की मुगले दीस तूं तुमच्या सांगात आसूं कसली देखून हे दीस हांव तुमकां सोडिना म्हूण सांगता. केदेळाय हांव तुमच्या सांगात आसा म्हूण सांगता आनी केदेळाय आमच्या सांगात आसा म्हणलो देव तूं ग्रेट एंड मायटी सोम्या. You are a great and mighty God. आणि तुवें आमकां बसवणी दिलाय सदांच तुमच्या सांगात आमच्या सांगात आसता पळय. तर तें उतार घेवन आमी मुखार येता आनी वर्साच्या खरी एका दिसा वर्साच्या सुमेरता आखेर पर्यंत तुजे दोळे आमचे वयर आसात. मागता आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen. Once again, Happy New Year.